सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. अवेस्वर 3. मोइसेस जेत्रो आपल्या सासूपायचो हिंड राखतालो. हो मिदियानाचो याज्ञिक आसलो. एकदा ताणे आपल्या हिंडाक अरण्याच्या पयशिल्ल्या भागांत व्हेलो आनी होरेब या देवाच्या पर्वताशी तो पावलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत एका जिलकुटांतल्यान एका उज्याच्या आंगठ्याच्या रुपान ताका दिश्टी पडलो. जिलकुटाक उजो पेटलोलो पूण तें लासोन आसलें. मोइसेसान म्हणलें, हें कसलें दर्शन आनी तें जिलकूट कित्याक लासना तें हांव वचून पळयतलों. मोइसेस तें पळोवंक लागीं सरता तो सर्वेस्परान पळयलो आनी जिलकुटा मदें रावन म्हणलें, मोइसेस, मोइसेस. मोइसेसान जाप दिली, हो पळय आसा. देवान ताका म्हणलें, हांगा लागीं सरोनाकाय. तुज्या पांयांच्यो वांडो काड, कित्याक तूं आसाय तो जागो पवित्र. त्या फुडें म्हणलें, हांव तुज्या बापायचो देव, आब्राहामाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव. तेन्ना मोइसेसान आपले मुखामळ धांपले, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेतालो. आनी सर्वेस्परान म्हणलें, इजिप्तांत म्हजे पोरजेचें दळदीरपण हांवें पळयलां. गुलामशाय चलतात तांच्या हातांतली मुक्त जावच्याक तिणें म्हाका उलो मारला, तो हांवें आयकला. ओय, तांच्या कोश्टादोगदांची म्हाका खबर आसा. तिका इजिप्तकारांच्या हातांतली सोडूंक हांव आयला आनी त्या देसांतली भायर काडून दूद आनी मोव व्हांवता तसल्या एका सुखेस्त आनी विशाल देसांत, मुणगे कानानीतांच्या, हितीतांच्या, आमोरीतांच्या, पेरिसीतांच्या, हिवीतांच्या आनी जेबुसीतांच्या देसांत तिका हाडूंक हांवें येवजिलां. इस्रायेलाच्या पुताधुवांची बोब म्हजेशी पावल्या आनी त्या भायर इजिप्तकारां तांकां कशीं कश्टायतात तें हांवें पळयलां. तर ये, इस्रायेलाच्या पुताधुवांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फारावशी धाडटा. मोइसेसान देवाक म्हणलें, फारावशी वचूंक आनी इस्रायेलाच्या पुताधुवांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव कोण? सर्वेस्परान म्हणलें, हांव तुजे बरोबर आसतलों आनी हांवें तुका धाडलां म्हूण वळखूंक ही खुणा. तुवें पोरजेक इजिप्तांतली भायर काडली म्हणटच ह्या दोंगरार तुमी देवाक भोसतल्यात. मोइसेसान देवाक म्हणलें, जर हांव इस्रायेलाच्या पुताधुवांशी वचून अशें सांगीत जाल्यार तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला. पूण ताचें नांव कितें काय म्हूण ती म्हजे कडेन विचारतीत जाल्यार हांव तांकां कितें म्हूण सांगूं? आनी देवान मोइसेसाक म्हणलें, जो आसा तो हांव. त्या भायर आनीकूय ताणें म्हणलें, इस्रायेलाच्या पुताधुवांक तुवें अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला.
आनी देवान मोइजेसाक आनीकूय सांगले, तुवें इस्रायेलाच्या पुतादुवांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हाणें म्हाका तुमचेशीं धाडला. सदां सर्वदा हें म्हजें नांव. ह्याच नांवान पिणकेच्यो पिणकां म्हाका उलो मारतल्यो. वच आनी इस्रायेलाच्या जाणट्यांक एकठांय कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, आब्रामाचो, इजाकाचो आनी जाकोबाचो देव हाका दिश्टी पडला आनी ताणें म्हाका सांगलां. हांवें तुमकां भेट केली आनी इजिप्तकारां तुमकां कश्टायतात तें हांवें पळयलें आनी तुमकां इजिप्ताच्या दुमाळ्यांतलीं भायर काडूंक हांवें येवजिलां आनी कानानकारांच्या, हितीतांच्या, आमोरीतांच्या, पेरिसीतांच्या, हिवीतांच्या आनी जेबुसीतांच्या देसांत, मोव आनी दूद व्हांवता त्या देसांत तुमकां व्हरूंक हांवें थारायलां. तीं तुजो ताळो आयकतलीं आनी तूं इस्रायेलाच्या जाणट्यांक घेवन इजिप्ताच्या राजाशी वेतलोय आनी ताका अशें सांगतलोय, सर्वेस्पर एब्रावांचो देव आमकां परगट जाला. 3 दिसांची वाट चलून अरण्यांत सर्वेस्परा आमच्या देवाक योद्न भेटोवंक आमकां रजा दी. पूण हांव जाणां, इजिप्ताचो राजा एका बोलिश्ट बावल्यान ताका बळ केल्या बगर तुमकां वचूंक दिवचो ना. पूण हांव म्हजो हात उबारतलों आनी ताच्या दोळ्या मुखार सगळे तरेची अजापां करून इजिप्ताक खास्त लायतलो. त्या उपरांत तो तुमकां वचूंक दितलो. इजिप्तांतलो लोक तुमकां मानान लेखीसो करतलो. हे पोरी, पोरजां रित्या हातांनी थंयची भायर सरची ना. प्रत्येक हेब्रेव अस्तोरी आपल्या शेजाऱ्याक आनी तांगेर रावतल्या दुसऱ्या अस्तोऱ्या कडल्यान भांगार, रुप्याचे नग मागून घेतली. मागीर तुमच्या पुतादुवांच्या आंगार घालतले आनी इजिप्तकारांक लुट्टले.